नमस्कार, गोमंतक टुडे येवकार। हांव संजना काणेकर। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो। आंबेडे नगरगाव हनुमान देवळा लागसार सापडली तरणाट्याची कूड। दुबावीत पद्दतीन आयले मरण आंगार आसात घावे। घातपात जाल्ल्याचो फामिलीचो दावो। वाळपय पुलीस करतात प्रकरणाचो तपास। गोय पुलिशेच्या गुन्हा फाटल्यान ड्रग्स रॅकेटाचो केलो पर्दाफाश। मुरगांव चिकोणा धाड घालून 43.20 कोटींची 4.325 किल ड्रग्स केलो जप्त। निमणी थियेची लालाकी बस्ती मातये बरवण उच्च न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत कोमंदात जमनी वेली 23 बेकायदेशीर घरां उडयली मोडून। पुरुष नाटकाच्या प्रयोगा वेळार जाल्ल्या लायटीच्या गोळाचेर मंत्री गावडेन काडले हात वयर। जापसालदारकी घेवची सोडून PWD कडेन दाखयले बोट। वक्फ बोर्डाची मालमत्ता हाताळपांत जाला भ्रष्टाचार। बोर्डाचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी आनी सदस्यांचो घोटाळ्यांत आस्पाव। काँग्रेसीचे अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचे नाव येता फुडें। भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस राधा मोहनदास उलयलो। काबो गुन्यांवकार सुलेमान सिद्दीकीन घाल्ली याचिका उच्च न्यायालयान मारली भायर। जेलींतल्यान पळून वचपाचे प्रकरण ओल्ड गोवा पुलिसे कडल्यान काडून CBI कडेन दिवपाची केल्ली मागणी। आता खबरो विस्तारांत। सत्तरी तालुक्यांतल्या नगरगाव आंबेडे वाठारांत हनुमान देवळा लागसार एका तरणाट्याची कूड सापडली। श्रवण देविदास बर्वे अशें ह्या तरणाट्याचें नांव जावन आसा। 24 वर्सांचो श्रवण बर्वे हाका दुबावीत मरण आयिल्ल्याचें कळटा। वाळपय पुलिशेन पंचनामो केलो। कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर धाडून दिल्या। सत्तरी तालुक्यात कासाक गेल्ले कडेन बंदुकीची गोळी लागून तरणाट्याक मरण येवपाचें प्रकरण ताजें आसतनाच आनीक एक धक्कोदायक घडणूक घडल्या। सत्तरी तालुक्यांतल्या नगरगाव आंबेडे वाठारांत श्रवण बर्वे ह्या तरणाट्याक दुबावीत मरण आयलें। ताची कूड हनुमान देवळा लागसार सापडली। तो नेमको मेलो कसो हें कळपाक मार्ग ना। ताचे कुडीर घावे आसात। ताका लागून ताचे फॅमिलीन खुनाचो दुबाव उक्तायला। खुनाचे घडणुकी उपरांत उत्तर गोंय पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशलान घडणूक थळार वचून प्रकरणाची चौकशी केली। फॉरेन्सिक टीमीन नमुने एकठांय केल्यात। ताची कूड पोस्टमॉर्टमा खातीर गोंय वैजकी हॉस्पिटलांत धाडून दिल्या। पोस्टमॉर्टमा उपरांतूच हो खून की आनी कितें ते स्पष्ट जातले। हमें इस सुबह में एक सूचना मिली थी फैमिली की तरफ से कि यहाँ पे एक मेल मेंबर की डेड बॉडी मिली है। तो इस समय तो कुछ भी अर्ली है, कुछ भी कहना कि क्या है। मैं इस समय आपको इतना ही बता पाऊंगा कि फोरेंसिक टीम को बुलाया गया है और नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट के हमारा जो भी अच्छा स्टाफ है सबको लगाया गया है इस काम पे। बाकी इसके अंदर पूरी क्लैरिटी एक बार पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आ जाए उसी के बाद हो पाएगी कि एग्जैक्टली कॉज ऑफ डेथ क्या है। तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आने तक हम किसी भी निर्णय तक ना पहुँचे। बाकी जी उसके फादर ने कुछ बताया कि उसका मर्डर हुआ है। पेरेंट्स के साथ हम टच में हैं और बाकी फैमिली मेम्बर्स के साथ भी टच में हैं। उनकी जो भी उन्होंने बात कही है वो सबको हम इन्वेस्टिगेशन का पार्ट हमने बनाया है और उन सब लाइंस पे भी इन्वेस्टिगेशन चालू है। आंबेडे सत्तरी हांगासर श्रवण देविदास बर्वे या 24 वर्सांच्या तरणाट्याचो आज संशयास्पद मृत्यू जाल्लो आसा आनी आतांच पोलीस येवन तशेंच फॉरेन्सिक लॅब येवन हांगासर वेगवेगळे नमुने घेवन तेजी बॉडी आसा ही पोस्टमॉर्टम खातीर व्हेल्लेली आसा। ह्या वेळार मेळिल्ले म्हायतीनुसार श्रवण बर्वे ह्यो नगरगाव आंबेडे सत्तरी हांगासर रावतालो आनी एकटोच तो घरांत रावतालो आनी तेजो बापूय आनी तेजी बाकीची फॅमिली आसा ही हुंडा सत्तरी रावताली आनी आयज सकाळी जेन्ना तेजो बापूय हुंडाच्यान वाळपे आंबेडे सत्तरी हांगासर जे घरा कडेन आयलो तेन्ना गेटीच्यान भितर सरतानाच तेका जो तेजो चलो आहा ह्यो संशयास्पद पडलेलो दिसलो आनी तेणी पयले जेन्ना तेका सारको केलो तेन्ना तेच्या गळ्याक दोरी बांदलेली आसली। वाळपेच्यान गोमंतक टीव्ही खातीर सपना सामंत। गोय पुलिशेच्या गुन्हा फाटल्यान मुरगांव चिकोणा धाड घालून 43.20 कोटींचो 4.325 किल ड्रग्स जप्त केलो। या प्रकरणात पुलिशेन निंबू विन्सेंट तशेंच रेश्मा आनी मंगेश वाडेकर या जोडप्याक अटक केल्या। पळयात पुराय बातमी। गोय पुलिशेच्या गुन्ह्या फाटल्यान ड्रग्स रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो।
मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण मुरगांव चिकोळणा वाठारात एकलो ड्रग्स कन्सायनमेंट दिवपाक येतलो अशी माहिती पुलिसाच्या हाताक लागिल्ली। ही माहिती मेळ्ळ्या उपरांत पुलिशेन सांपळो रचून ह्या रॅकेटाचो पर्दाफाश केलो। निबू विन्सेंट आणि मंगेश वाडेकार हांणी चॉकलेटीच्या पाकिटांनी भरिल्लो ड्रग्स विकपाक हाडिल्लो। पुलिशेन दोगांची तपासणी केले उपरांत तांचे कडेन 4.325 किल ड्रग्स सापडलो। बाजारात ह्या ड्रग्साची किंमत 43 कोटी 20 लाख रुपये आसा। ह्या प्रकरणात पुलिशेन वास्को सड्यावेल्या रेश्मा आणि मंगेश वाडेकार ह्या जोडप्याक तशेंच बायणाच्या निबू विन्सेंटाक अटक केली। ह्या ड्रग्साच्या प्रकरणात रेश्मा वाडेकार ही बायल मुख्य सूत्रधार। तिनेच हो ड्रग्स खंयच्यान तरी हाडिल्लो। 2 म्हयन्यां पयलीं ही बायल देशाभायर खंय तरी गेल्ल्याची माहिती पुलिशेच्या हातीक लागल्या। त्या वेळारूच हो ड्रग्स हाडला काय कितें असो पुलिशेक दुबाव आसा। ते दृश्टीनूय तपास सुरू आसा। रेश्मा, निबू विन्सेंट आणि मंगेश वाडेकर हांकां हो ड्रग्स सप्लाय करपाक दिल्लो। जेन्ना हे दोगूय जाण हो ड्रग्स घेवन सप्लाय करपाक वयताले तेन्ना ते पुलिशेच्या जाळ्यांत आडखले। हो ड्रग्स खंयच्यान हाडिल्लो आणि तो कोणाक दिवपाचो आशिल्लो ताचो पुलिस तपास करतात। उनको कल ऐसी इन्फॉर्मेशन थी कि देयर इज अ लेडी, देर आर ग्रुप ऑफ पीपल हु आर ट्राइंग टू डिलीवर एक कंसाइनमेंट था ड्रग्स का, उसको कहीं पे देने के लिए जा रहे थे। तो उस कंसाइनमेंट का इन्फॉर्मेशन नहीं थी, मतलब कुछ भी हो सकता था। तो हमने लोगों को जब एप्रीहेंड किया तो इट वाज फाउंड दैट इट वाज कोकेन, मतलब इट लुक्ड लाइक कोकेन, क्योंकि जो पैकेट्स जिसमें पैक था उसमें वाइट कलर का पाउडर उसमें दिख रहा था उसके बाहर। तो उसको पैक कैसे किया था उन्होंने कि चॉकलेट्स के पैकेट्स, कॉफ़ी के पैकेट्स उसके अंदर कैमोफ्लेज करके भरा हुआ था। एक छोटे छोटे चॉकलेट के पैकेट के अंदर एक छोटा पैकेट बनाया हुआ था जिसमें वो ड्रग्स स्टफ था, और चॉकलेट के पैकेट्स मल्टीपल बहुत सारे थे, और कॉफ़ी के पैकेट्स। तो इसमें मिला के एक बड़ा हमको एक कंसाइनमेंट मिला जिसमें मल्टीपल पैकेट्स पाए गए थे। और इसमें अंदर मतलब उसको देखने से, पाउडर को देखने से, सूंघने से समझ में आ रहा था कि इट माइट बी कोकेन। तो उसका इन्होंने ऑन द स्पॉट उसका टेस्टिंग किया, हमारे पास जो फील्ड टेस्टिंग किट होती है, एंड इट वाज फाउंड पॉजिटिव टू बी कोकेन। तो इसमें जो हमने 3 लोगों को अरेस्ट किया उनका नाम मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले है निबू विन्सेंट। निबू विन्सेंट सन ऑफ पीवी विन्सेंट एलियास विन्सेंट। दूसरी एक लेडी है रेश्मा वाडेकर, ये वाइफ ऑफ मंगेश वाडेकर, रेजिडेंट ऑफ हाउस नंबर 362 जेटी हार्बर रोड सडा मारमुगांव। तीसरा आदमी है मंगेश सन ऑफ जयवंत वाडेकर, तो ये हस्बैंड वाइफ है दोनों, ये सेम एड्रेस पर रहता है सडा में। तो इनका जिस कंसाइनमेंट को देख के ये लगा कि ये लोग कहीं से बहुत जिस तरीके से इसको पैक किया गया था और जिस तरीके से बेचने की कोशिश हो रही थी, तो ये कोई सोफिस्टिकेटेड ड्रग डीलर से इन्होंने लिया है। तो ये हम इस पर अभी भी इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं कि कहाँ से लेके आए थे और ये यहाँ पे इनका प्लान किसको देने का था। तो अभी तो हमने इनको अप्रीहेंड किया है जस्ट अभी, तो उसकी इंटरोगेशन वगैरह चल रही है। तो इसमें जो 3 लोग थे उनका अलग अलग रोल ये समझ में आ रहा है कि वो लेडी जो थी, लेडी ने कहीं से प्रोक्योर किया था, रेश्मा वाडेकर जो मैंने आपको नाम बताया, और वो बाकी दोनों लोग नीबू विन्सेंट और उसका हस्बैंड जो है मंगेश वाडेकर, उसके थ्रू ये कहीं पर बेचने की कोशिश कर रही थी। तो उसी दौरान हमने इनको अप्रीहेंड किया है। टोटल इसका जो ड्रग्स का जो पाउडर था उसका जो हमने पैकेट से बाहर निकाल के मेजरमेंट किया था वो 4.32 kg के लगभग आया, जिसकी मार्केट वैल्यू 43 करोड़ होती है। तो 43 करोड़ 20 लाख। तो ये इट इज दी बिगेस्ट सीजर ऑफ गोवा पुलिस। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। निमणे उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण टीव्ही कोमोंदादीचे सुवातेन बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ली लालाकी बस्तींतली घरां मातये भरवण केली। पळयात पुराय बातमी। उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण टीव्ही कोमंदीदारीच्या सुवातेत बेकायदेशीर रितीन बांदिल्ली लालाकी बस्तीतली घरां माती भरवण केली। ही घरां कोमंदीदारीच्या सुवातेर अतिक्रमण करून बांदिल्ली। देखून आता निमणे 5 पोलीस निरीक्षकांच्या नेतृत्वाखाला सुमार 100 पोलीस तैनात करून
ही घरां मातये भरवण केली. मुळात ही लाला की बस्ती नसून औचित्यवाडो आशिल्ल्याचे खुद्द लाला वेपारी सांगता. तशेंच ह्या लोकांक कोमुनिदादीन भायल्या भायर एनओसी दिल्ल्याचेय तो सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. डेमोलेशन चालू आहा म्हणजे कितें आहा, एक तरी पयली ते स्टे घेतलेली तेंच्यांनी कोण रावतात पळय तेंच्यांनी हायकोर्टाची स्टे घेतलेली. स्टे घेवन ते पेंडींग उरलेले. पयलीं डेमोलेशन येयल्ले ते कितें स्टे घेतकूच पेंडींग उरले उपरांत आतां ते हायकोर्टाची ऑर्डर एगेन्स्ट गेली ती डेमोलेश करचे म्हणून येयली ऑर्डर. पयली लाला की बस्ती नावाच्या पयली दुसरें नाव आसलें का? ना, दुसरें नाव फक्त औचित्यवाडो. औचित्यवाडो थिवी बार्देस गोवा अशें आसलें. थिवी औचित्यवाडो. अचानक लाला की बस्ती कशें जालें? लाला की बस्ती जावपाचें कारण म्हणजे कितें, मनोज परब हांगा येतालो आनी व्हिडिओ काडटालो, फोटो काडटालो, सगळें काडून व्हरतालो. तेणें नांव दवरलें तें लाला की बस्ती म्हणून. हांगा लालाची बस्ती म्हणून नाच. हांगा फक्त औचित्यवाडो. कोमुनिदादीन थोड्यांक एनओसी दिल्या 100 मिटरांक विदावट एनओसी म्हाजी. हांवें एनओसी दिवंक ना, कांय दिवंक ना. तेंच्यांनी पयलीं ते 100 मिटरांक म्हणून अशें दिल्ली आहा थोड्यांक एनओसी. कोमुनिदादीन दिल्ली आहा हय एनओसी. ना म्हाका खबर ना, भितरल्यान दिल्ली ती. म्हाका खबर आसता जाल्यार म्हाजी एनओसी जाय पडटा. टॅनंटाची एनओसी जाय न्हू पयलीं फर्स्ट. विदावट एनओसी कांय दिवंक नजो. ही पयलीं कोमुनिदादीन दिल्यात तांकां भितर ते. many years, 15+ years, people staying over here, they appealed in various courts, various forums, but finally it is a victory of law, justice, and finally what is wrong is wrong. How many structures? There are 23 structures to be demolished as per the list. Any demolition खूब आसा, in the sense not with this particular basti only. We have received a directive from the High Court wherein all illegal structures on Comunidad land, you all must be aware of this, the press, are supposed to be demolished. So this is just the beginning. गोमंतक टीव्ही खातीर स्नेहा सोटीकर. कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांत जाल्ल्या पुरुष नाटका वेळार जाल्ले लायटीच्या गळाचेर मंत्री गावडेन हात वयर काडल्यात. जबाबदारी स्विकारपाची सोडून मंत्री गोविंद गावडेन PWD कडेन बोट दाखयलें. नाटका वेळार लायटीन तांत्रीक बिगाड जावपाच्या प्रकरणात वांगडी सचिवा कडल्यान अहवाल मागयला. 1-2 दिसांत अहवाल मेळटलो म्हूण मंत्री गोविंद गावडे सांगता. 2 दीस पयलीं अभिनेते शरद पोक्षे हांच्या पुरुष नाटका वेळार कला अकादमीच्या मास्टर दिनानाथ मंगेशकर सभाघरांतल्यो लायटी अचकीत बंद पडिल्ल्यो. नाटका उपरांत अभिनेते शरद पोक्षे हांणी कला अकादमीच्या कारभाराचेर खर टिका केल्ली. हे फाटभुंयेर कला आनी सांस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारिल्ल्या प्रश्नाचेर ताणें हात वयर काडल्यात. सरळ जबाबदारी स्विकारपाची सोडून ताणें PWD कडेन बोट दाखयलें. नाटक सुरू आसतना लायटी बंद पडप ही तांत्रीक गजाल. हे विशीं आपणे खंय अहवाल मागला. 1-2 दिसां भितर अहवाल मेळटलो अशें ताचें म्हणणें. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. वक्फ बोर्डाची मालमत्ता हाताळपान भ्रष्टाचार जाला. बोर्डाचे मुख्य कार्यकारी अधिकारी आनी सदस्यांचो ह्या घोटाळ्यांत आस्पाव आसा. ह्या प्रकरणात काँग्रेसीचे ज्येष्ठ फुडारी तशेंच अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांचे नांवूय फुडें येता असो गंभीर आरोप भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस राधा मोहनदास अगरवाल हांणी केलो. पणजेच्या भाजपा मुख्यालयात घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. गरीब मुस्लिम लोकांक अर्थीक दिश्टीन सक्षम करपा खातीर आशिल्ल्या वक्फ जमनीचो गैरवापर जाला. सरकार आतां सगळ्या वक्फ मालमत्तांची म्हायती ऑनलायन पोर्टला वरवीं लोकां खातीर उक्ती करतले. तशेंच बेकायदेशीर कब्जो केल्लो वक्फ बोर्डाच्यो जमनी परत्यो ताब्यात घेवन त्यो गरिबां खातीर हॉस्पिटलां आनी शिक्षणीक संस्था उबारपा खातीर करतले अशें भाजपाचे राष्ट्रीय सरचिटणीस राधा मोहनदास अगरवाल हांणी सांगलें. इस भ्रष्टाचार में शामिल है, सच्चा कमेटी ने खुद लिखा है, अधिकांश संस्थाओं के मुतवल्ली, वक्फ बोर्ड के मेंबरान, वक्फ बोर्ड के CEO और बहुत सारे राजनीतिक दलों के नेता
मैं अगर आपको उदाहरण देने लगूं तो कोई ऐसा नेता बचेगा ही नहीं जिसने भ्रष्टाचार नहीं किया, जिसने वक्त की संपत्तियों पर कब्जा नहीं किया। मुस्लिम है तब तो 100%, अगर वो भाजपा का नेता नहीं है तो। उदाहरण दे सकता हूं, एक जांच हुई है कर्नाटक में। जांच करने वाला माइनॉरिटी कमीशन का चेयरमैन है अनवर मानपाड़ी। उन्होंने ऑफिशियल रिपोर्ट दिया कि कर्नाटक में कुल 54,000 एकड़ जमीन है, 29,000 एकड़ जमीन बेच दी गई, 2,30,000 करोड़ का घोटाला हुआ और एक भी ऐसा कांग्रेसी नेता कांग्रेस में नहीं है कर्नाटक में जिसने वक्फ की जमीन को लूटा नहीं। उन्होंने 15 वरिष्ठ कांग्रेस नेताओं के नाम दिए। एक नाम मैं खाली आपको देकर के जाऊंगा। कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे कर्नाटक में वक्फ की संपत्तियों के लूट के आरोपी पाए गए हैं। उनका नाम उस रिपोर्ट में शामिल है। अनवर मानपाड़ी जी ने खुद वक्फ कमेटी के लिए बनाई गई जेपीसी में उपस्थित हो करके उसके सदस्यों को वह सूची प्रस्तुत की है। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। जमीन हादस्पाच्या प्रकरणातलो खापो गुन्यांवकार सुलेमान सिद्दीकीन घाल्ले रीट पेटिशन उच्च न्यायालयान भायर मारले। आपूण जेलींतल्यान पळून वचपाचें प्रकरण ओल्ड गोवा पुलिसे कडल्यान काडून ते सीबीआय कडेन दिवचे म्हूण सुलेमानान उच्च न्यायालया कडेन मागणी केल्ली। सेवेत असताना वेगवेगळ्या गुन्यांवकारी घडणुकांनी आस्पाव आशिल्ल्या वीज खात्याच्या 6 कर्मचाऱ्यांचेर खात्या अंतर्गत कारवाय जाल्या। 2022 सावन आतां मेरेन 6 जाणांचेर वेगवेगळी कारवाय जाल्या। 2 जाणांक सेवेंतल्यान काडून उडयले जाल्यार 2 जाणांक निलंबित केले जाल्यार 2 जाणांचेर तात्पुरती कारवाय केली। पळयात। वेगवेगळ्या प्रकरणांनी घुसपिल्ल्या वीज खात्याच्या कर्मचाऱ्यांचेर खात्या अंतर्गत कारवाय जाल्या। 2022 सावन आतां मेरेन वीज खात्यान 6 कर्मचाऱ्यांचेर कारवाय केल्या। भ्रष्टाचाराचो आरोप आशिल्ल्या ज्युनियर अभियंत्याक 2 टप्प्यांतली पगार वाडूच दिवंक ना अशें आसलें तरी ताचेवेली केस मात कोर्टात चालू आसा। जाल्यार पॉस्को कायद्या खाला एका लायन हेल्पराक सेवेंतल्यान निलंबित केलो। तशेंच खून प्रकरणात दोशी आशिल्ल्या ड्रायव्हराकूय सेवेंतल्यान निलंबित केलो। खुनाचे घडणुके उपरांत ताका अटक जाल्ली, मात अतिरिक्त सत्र न्यायालयान ह्या प्रकरणात ताका जामीन मंजूर केलो। दुसरे वटेन गैरव्यवहार प्रकरणात एका क्लार्काक सेवेंतल्यान काडून उडयलो जाल्यार दुसऱ्याक वेंचणुके वेळार फटवणूक प्रकरणात अटक जाल्ली। उपरांत ताका जिल्लो अधिकाऱ्यान सेवेंतल्यान काडून उडयलो। तशेंच पॉस्को कायद्या खाला अटक जाल्ल्या लायन हेल्पराक सेवेंतल्यान निलंबित केलो। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही। रोजरी बॉयज दवल्ली झरी वाडून सेंट रिटा बॉयज मायणाक 2-1 गोलान हारोवन 18व्या रिबेलो पंडल फुटबॉल सर्तीचे क्वॉर्टर फायनलीन प्रवेश केलो। ही मॅच सेंट रिटा चर्च खेळा मैदानाचेर जाली। मॅचीचे सुरवाती पासून दोनूय पंगडांनी आक्रमक खेळ केलो। 10व्या मिनटाक रोजरी बॉयजाच्या अजय राजान गोल केलो। उपरांत 15व्या मिनटाक सेंट रिटाच्या स्टेलोन ऑलिव्हरान गोल करून आपल्या पंगडाक 1-1 अशी बरोबरी करून दिली। 45व्या मिनटाक अजय राजान परतून आनीक एक गोल करून रोजरी बॉयज दवल्लीची आघाडी 2-1 वेली। गेम बोर आलोली, बॉल पोजिशन सगळे आमगे आलोले, बट आमकां चान्सेस मेळ्ळा ते आमकां क्रिएट करूं जालें ना, घेवपा जालें ना। बट सगळी गेम आमगेली आसली, बॅड लक आमकां। बॅड लक कितें चुकलें दिसता तुका गेमीक? चान्स मेळ्ळा ते आमी घेयले नाय, सगळे चान्सेस क्रिएट केलोले बट आमगे स्कोर जालें ना। कितें चुकलें? शूट चुकले ओ मिस फिनिशिंग चुकलें? तुजे फ्युचर्स प्लॅन्स कितें आसा? फ्युचर सद्या आतां हॉटला वयता, क्रूज लायनीचे वचपाक एप्लाय केलो आहा। फुटबॉल लायन सोडटलो? फुटबॉल लायन बट चूज करपा पडटा फ्युचर फुटबॉल, बट तितलो टायम आसा तो त्या टायमा भितर ती दाखोवपा आसा। आतां
त्या धाकट्या भुरग्यांक खेळतात न्ही फुटबॉल 14-15 तांकां तुजी मेसेज कसली? आमकां सांगपा म्हळ्यार हार्डवर्क करपाचो आनी जात तितू प्रॅक्टीस करपाची आनी टॉप प्लेयरागे मॅचीस चोवपाच्यो फुटबॉल मॅचीस टीव्हीचे आनी जात तितू ट्राय करपाची उंच लेवलाचेर पावपाक आनी 100% दिवपाचे. तुजी गेम कशें लागली? तुजी गेम तुका लागलेली सद्या आयज म्हाका ओके लागलेली आमगे गेम बरी आहलेली बट चान्सीस मेळ्ळा ते आमी घेवपा जाय आहलेले कित्याक गेम सगळी आमगेली आहलेली पोजिशन सगळे आमगेले आहले. ओके थँक्यू. लाखांनी भक्तांचे श्रद्धास्थान आशिल्ल्या श्री लयराई देवीचे जात्रेचे फाटभुंयेर सध्या शिरगांवांत उमेदीचे ल्हार फाकपाक लागला. देवस्थान समिती लेगीत कामाक लागल्या. मजगती भाविकांनी लाकडाचे बरे परस्पर होमखण सुवातेचेर उडोवचे न्हय अशी विनवणी देवस्थान समितीन केल्या. देश विदेशात नामना जोडिल्ली शिरगांवचे श्री लयराई देवीची जात्रा अंदू येता त्या 2 मे ह्या दिसा जातली. जात्रे वेळार लाखांनी भक्त शिरगांव गांवांत येतात. जात्रा सुरळीतपणान जावची म्हणून देवस्थान समिती आतापासूनच कामाक लागिल्ली आसा. जात्रा आमची आसा लयराईची ती 2 तारीख जात्रा आसतली आनी 3, 4, 5, 6 ह्या दिसांनी कौलां आसतली. त्या संदर्भात आमची देवस्थानची पुरे तरेन तयारी चालू आसा की लाकडां हाडपाची घरा खातीर लाकडां रंगरंगोळी साफ सफाई हे काम आमी प्रत्येक गटांनी चालू केलां आनी ते एक 4-5 दिसांनी ते कंप्लीट जातले. म्हणजे जत्रेची पूर्व तयारी म्हणजे सादारण आमी सगळीच केल्ली आसा आनी आमकां सगळ्या लोकांचो साथ आसा. हांवें जात्रेक सादारण कितलेशे भावीक येतात सादारण? ना कितें आसा जात्रेक भावीक दिसान दीस न्ही नंबर वाडत आसा तसो नंबर आतां मेजपा सारको ना लाखांनी लोक येतात आनी आतां कितें आहा लोकां कडेन वाहनां आसल्या कारणान लोक येता दर्शन घेता परत वयता. तशें दोन आमचे कितें आहा सकाळीं येता परत फराळ घरा वता गोंयचे ते आनी सांजचे परते येता गाडी घेवन. तसो नंबर हे करप न्ही सामको डिफिकल्ट जाता पूण लाखांनी लोकांची ये जा चालू आसता. मागीर दुसरे दिसा पासून जे कौलांक आसा ते बी कंटिन्यू आसा ते बी लाखांनी लोक येतात देवच्या दर्शनाक कौल घेता आनी ते आपले समाधान करता. ती कौल देवाक बघून ते एक तरेन तांकां समाधान मेळटा. मजगती आगमन केल्ले प्रमाण सध्या भाविकांकडल्यान होमखण स्थळाचेर लाकडांचे भरे घाल्यात. मात हे भरे होमखणाक वापरिनात. भरे घालचे पयलीं देवस्थान समिती कडेन संपर्क करचो असो उलो देवस्थान समितीन मारला. देवस्थानान निर्णय घेतला म्हणजे आता की लोक भरे घालपाची पद्दत न्ही ही आमच्या हितून ना. कित्याक जो पर्यंत आमचे होमखण दायना न्हू तो पर्यंत होमखण हे फक्त आमचे होमखाडी म्हणून सेवेकरी आसा न्ही तो मुळगोवचे जात्रेचा एक बरो घालता एकूच बरो आमचो आनी तेच्या नंतर होमखाडी तो कावळ्या रानांसून न्हंयसून लाकडां हाडटा ती दाळ्या नंतर कोण तरी एक पयलीं लाकडां फुडें घालताले. पूण आज कितें जाला की फॅशन जावन पडल्या आनी कोणाचे कोणूय लाकडां हाडटा न्ही आनी ते घालता कसलेय घालता सामिंटो घालता दिणो घालता कसलेय घालता म्हणजे काजीची घालता आंब्याची घालता ही दिखाची झाडां ही दोनी जाणां होमखाणांत वयता तांकां मारत बसूंक शकता. लोकांक हांव लोकांक अशें आवाहन करता आजूय बी की तेंच्यांनी जाता तितली लाकडां हाडपाचो प्रयत्न करूंक येना आनी ती लाकडां आमी वापरचें. कितें आंगवण आल देवस्थाना कडेन संपर्क करचो. जेंच्या कोणाक त्या संदर्भात कितें विचारणा करपाचें आनी कितें करपाचें आसा तर तेंच्यानी देवस्थान कमिटी कडेन संपर्क सादपाचो. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत. मोरजे वाठारांतल्या खिंड गार्डनाची सामकीच अवतिकाय जाल्या. ह्या गार्डना खातीर कोट्यांनी रुपया खर्च केल्यात. मात ह्या गार्डनाच्या देखरेखीचेर दुर्लक्ष जाल्ल्याचें दिसून येता. ह्या गार्डनांत आशिल्ल्या सुविधांची वायट स्थिती जाल्या तशेंच सगळे कडेन हळशीक पसरल्या. देखून पर्यटन खात्यान हातूंत लक्ष घालचें आनी ह्या गार्डनाची पळोवणी करून दुरुस्ती करची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. आयज आमी खिंड गार्डन जे मोरजे वाठारांत तत्कालीन मुखेलमंत्री प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी मोरजी हांगासरल्या मोरजाई देवस्थान समिती महाजनांक कडल्यान जागो घेवन हातूर एक बऱ्या पैकी गार्डन उभारपाचे काम सुरू केल्ले आनी हे गार्डन स्वदेश दर्शन योजने अंतर्गत सुरू जाल्ले आनी हातूर तरेतरेचे सुविधा उपलब्ध करपाची येवजण पार्सेकर यांनी आखिल्ली आणि त्यानुसार तशा प्रकारचे सुविधा झाले. तांचो पराभव झाल्या उपरांत ह्या गार्डनाचेर तसो दुर्लक्ष जाल्ल्या कारणान हांगासर फूड कोर्ट आशिल्लो वेगवेगळे स्टॉल आशिल्ले
योगा करपा खातीर सेंटर जागा आरक्षीत आशिल्ली ती जागा तशीच पडलेली आसा। आयज जर योगा सेंटरान थंय वचात जाल्यार कबुतरांची विश्टा घाण पडलेली आमकां दिसून येता। तर दुसरे वाटेन जे बाकी या कन्स्ट्रक्शनान जी जागा आशिल्ली गार्डनची ते जागेत वेगवेगळे हड्स उबारलेले आसात। कसल्याच प्रकारचो परवानो न घेता थंयसर स्विमिंग पूल उभारला। पंचायतीन हाचेर आक्षेप घातलेलो आसा आणि एखाद्या वेळा सरकारी जागेचेर जर सरकारानच परवानो घेनासतना असे जर प्रकल्प उभारले तर सर्वसामान्य नागरिकांनी कोणाकडे दाद मागची असो प्रश्न निर्माण झाला। सरकारान हाचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा। फाटल्या वर्सा आमचे पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, थळावे आमदार जीत आरोलकर पंचायत मंडळान हांगासर एक भेट घेऊन जे गार्डनान ज्या काही असुविधा आसा ते सुविधा पुरवपा खातीर मागणी केली आणि त्यानुसार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी तत्कालीन अधिकाऱ्यांक ते सुविधा पुरवपाक आश्वासन दिल्ले, आदेश दिल्लो, पण ताची आयज मेरेन पूर्तता जावंक हाचे खातीर आता परत एकदा पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी हांगासर भेट दिवन ते सुविधा उपलब्ध जाल्या आसा काय हाची तपासणी करची अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर, गोमंतक टीव्ही खातीर। गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता। हांव संजना तुमचो निरोप घेता। आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनीक आशिल्ल्या कारवाईं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।